नमस्कार. माझ्या बरोबर आसा आमचो मुरगांवचो बीजेपीचो मंडळ अध्यक्ष बाबा अविनाश नाईक, आमचो मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी बाब जगदीश गावंडे, आमचो मंडळाचो वायस प्रेसिडेंट बाब निनाद गडेकर. आज तुम्ही पळयला आसतले असेंब्लीन जी 15 दिसाची असेंब्ली जाली. सो हे 15 दिसा भितर जे जे ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका मेळ्ळ्या क्वेश्चन रेज करपाक, थंयसर हांवें सगळो जो आमचो मुरगांव मतदारसंघाचो तसोच गोंयच्या विशयाच्या बाबतींत सगळो आमी विशय घेतलेलो आसा. 0 आवर्स म्हणटा तो एक दीस सुद्दां हांवें चुकोवना, तेजो भरपूर लाभ घेतलेलो आसा. 15 दिसाक 15 0 आवर्साचेर आमी जे विशय आमचे आसलेले कॉन्स्टिट्युएंसीचेर आमी उलयला. त्याच प्रमाणे कॉलिंग अटेन्शन जी आसलेली 15 दिसाक 15 कॉलिंग अटेन्शनां घातली, तेजे भितर 3 कॉलिंग अटेन्शनां म्हाजी येयली उलोवपाक मेळ्ळें. क्वेश्चन आवर्साक आमी टोटल अनस्टार क्वेश्चन 98 घातलेली, स्टार क्वेश्चन 45 घातलेली. बट ती लॉट सिस्टम आसल्या कारणान म्हाका जो एकूचदा चान्स मेळ्ळो म्हाका उलोवपाक तेजे बाबतींत. बट डिमांडा बाबतींत एवरी डे एवरी विशयाचेर डिमांडाचो ऑपॉर्च्युनिटी घेवन आमी उलयलेले आसा. स्पेशली आमचे मुरगांवचे इश्यू जे डस्ट पोल्युशनाचेर आसलेलो त्या विशयाचेर उलयलो आसा. लँडस्लायड विशयाचेर उलयलेलो आसा. MPAचे जे हॅरेसमेंट आसा तेजेर उलयलेलो आसा. मागीर आमचे सर्विसीचेर उलयलेलो आसा. म्हणजे जे विशय आमच्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे जे लागता ते फिशरमॅनाचे विशय जावं, आमचो बायना बीच ब्युटिफिकेशन, टुरिजमाच्या बाबतींत जेटी वयली ते आमचे स्प्रिंग ब्युटिफिकेशनाच्या बाबतींत जावं, ह्या वेरियस इश्यू असो एक विशय आसपाना जो आमी खंयचो सोडलो आसतलो तेजेर बाबतीचे सगळ्या बाबतींत उलयलो आसा. इन्क्लुडींग आमचे कोर पोल्युशन, डस्ट पोल्युशन जे जाता त्या विशयाचेरूय उलयलेलो आसा. आयज खंय तरी जो लोकांनी म्हाका एक आमदार म्हणून आयज असेंब्लीन धाडलेलो आसा आनी असेंब्लीन जेन्ना हे प्रश्न मांडून जेन्ना उलोवंक शकता तेजे आउटकमूय बेगीनचे बेगीन येवपाक लागता. कित्याक फिशरमॅनाचो जो विशय हांवें उलयला ताजो ऑलमोस्ट आउटकम जालो आनी म्हाका दिसता तांकां ते पार्किंगाक लागून तो ब्रेक वॉटर बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता जातलो. तशेंच आमचे हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट आसा तोवूय आमचो फुडल्या म्हयन्यान आमचे फावंडेशनूय जातले. जे वेरियस विशय आसा जे डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत जे आमचे रिटेनिंग हॉल्साचे आमचे कांय ना म्हटल्यार आमचो 18 प्रपोजल पेंडींग आसले WRD कडेन. त्या दीस जेन्ना विशय हांवें मांडलो स्वता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर भायर असेंब्लीन सांगले की 40 आमदाराचे आपल्यान सगळ्यांचें काम केलें. एकूच आमदाराचें जर काम पेंडींग उरलां जाल्यार ते मुरगांवचे उरलेले आसा संकल्पाचे आनी आपूण असेंब्ली काबार जावच्या पयलीं एक मिटींग आपोवन तेजे सगळे क्लियर करून दिता. फक्त आमकां प्रॉब्लम कितें जाताले आमचे पेंडींग उरपाक कारण NOCक लागून. जे NOC आमकां जी मेळनासले कारणान कितें गव्हर्मेंट लँड असल्या कारणान तेजे लागून. सो आतां आमी कलेक्टरान आमकां अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर NOC दिवपाचे फायनलायज जाल्लेले आसा. सो ही बाकीची पेंडींग कामां आसा ती सगळी जावपाची आसा. बट सगळ्यांत पयलीं ऑन बिहाफ ऑफ मुरगांवकारा कडसून स्पेशली आमच्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकां कडसून आमच्या मंडळाच्या तर्फे हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आनी आख्खे कॅबिनेटाचे आनी BJP गव्हर्मेंटाचे हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक येदे व्हडले जे गिफ्ट आमकां दिल्लेले आसा आख्खे गोंयांत आख्ख्या मुरगांवा भितर. कित्याक आयज पळयता तुमी जी मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा जी कॉन्स्टिट्युएन्सीची आमची 90% जी आसा ती गव्हर्मेंट लँडाचेर आमच्या लोकांची घरां आसा. आमचे मुरगांव हो कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आसा ते लोक भायल्या गांवांसून लोक येवन पेडण्यासून जावं काणकोणसून जावं अशे वेरियस एरियांसून लोक येवन हांगा सेटल जाल्लेले आसा. आनी हांगा सेटल जाल्ले तांकां आतां कितले हरभर तूं पळोवपाक गेल्यार 100 वर्सां जालीं ती घरां आसा. सड्या वयली आयज आमी पळयता 60-70 वर्सां 80 वर्सां जालीं ही लोकांची घरां आसा. सड्या जावं जेटी जावं बोगदा जावं बायणां जावं. आयज गव्हर्मेंटान एक बरेंचे बरें डिसिजन घेतलें. कित्याक हे लोकांक इतले त्रास जाताले की आयज तेंचें घर तेंच्या नांवार ना. आयज तांकां सनत ना ते घराक. कित्याक गव्हर्मेंट लँडाचेर आसले तांकां सगळे जाण सदांच तेंचेर एक स्टॅम्प आसलेलो कितें ते इल्लिगल घरां म्हणून. आयज ही इल्लिगल घरां गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवन ही लिगलायज करपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा आनी हेजे लागून म्हाजें घर योजनाचे अंडर. सो म्हाजें घर योजना जी आसा पळय तेजे भितर म्हाका दिसता 90% जे लोक आसा आमचे मुरगांवचे हेंचे सगळ्यांची घरां आसा ती स्वता तेंच्या नांवार जावपाची आसा. आनी एक 15 दिसां भितर तेंचे फॉर्मेशन तयार जावन तांकां सगळ्यांक फॉर्म मेळटले, तांकां सनत मेळटली. येदो व्हडलो म्हाका दिसता हो बिगस्ट गिफ्ट. म्हणल्यार केन्ना कोण चिंतूंकूच शकनासलो, विचारूच करूंक शकनासलो कितें असो गव्हर्मेंट डिसिजन घेवंक शकतालो. आनी आयज येदे व्हडले डिसिजन घेतल्या उपरांत हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट म्हणटा तो आयज तुमी जाणा मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज आमचे आख्खे सगळे गोंयकार लोक आसा. सड्याचेर आख्खे गोंयकार, बोगद्याचेर गोंयकार, जेटीचेर हे सगळे आमचे गोंयकार लोक आसा. हेंकां हो बेनिफीट मेळटलो. आयज जे ऑपोजिशन जे भाशेन मिसगायड करता
कितें बाकीचे लॉबी, बिल्डर लॉबी, नॉन गोवन बिल्डर लॉबी हांकां बेनिफीट. अरे हे हांगा बिल्डर ना. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक तरी बाबा हे प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा जिचेर बाबा कन्स्ट्रक्शन येयला या कोण बिल्डर येवन बिल्डिंगे बांदला. हो हक जो आसा तो आमच्या गोंयकारांक, हो हक जो आसा जे लोक हांगा रावतात तांकां. आनी हे 2014च्या पयलीं जी घरां आसा पळय 28 फेब्रुवारी 2014 तांकांच हो कायदो लागू जाल्लो आसा. सो तेच्या उपरांत जी घरां येयलेली आसात तांकां हे बेनिफीट मेळपाना 2014च्या पयलीं. आनी आमच्या आख्ख्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन 2014ची पयलींसूनच ही सगळीं घरां आसा आनी हो बेनिफीट तांकां सगळ्यांक 90% लोकांक मेळटलो हेची म्हाका पूर्ण खात्री आसा. तेच्या लागून परत एकदां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. कितें येदी व्हडली डिसिजन हे म्हाजें घर योजनाच्या अंडर जे लोकांक दिल्लेले आसा पळय, म्हाका दिसता हो खंयचोच गोव्हर्मेंटा कडेन कापास्ताद आसपाची न्हू हे डिसिजन घेवपाक लागून. आयज फक्त ऑपोजिशन रॉंग भाशेन प्रिडिक्ट करपाक लागलेले आसा कितें हे नॉन गोवन्साक लागून, भायल्या लोकांक लागून. अरे भायल्या लोकांक लागून तेंची जी घरां 2014च्या पयलींसून आसा फक्त तांकां हो लागू जातलो. हेजे भितरले आतां म्हाजीच कॉन्स्टिट्युन्सी घेतली जाल्यार हांगा आमचे ऑलमोस्ट 90% जी घरां इलिगल आसा तांकां जी लिगलायज जाता ते 80% तर आमचे गोंयकार भाव आसा. भायल्या लोकांक तूं म्हणूंक शकना. सांग्यार चल, काणकोण चल, आमचे पेडण्यां चल, हे सगळे आमचे गोंयकार भाव आसा. सो ही फक्त लोकांक मिसगायड करपाक लागून हो फक्त इश्यू करपाक लागलेलो आसा. ही खंयच्या भायल्या लॉबीक लागून करूना काय ना, हे फक्त आमच्या गोंयकार लोकांक लागून केलेले आसा. आनी तेज्या लागून हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर खरेंच मनाक आजून धन्यवाद म्हणटा. आमच्या तर्फेक तशेंच आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फेक हांव तेजो आभारी आसा. वी शूड बी लकी. सो कशें आसा, हांव सदांच उलयतना म्हणटा कितें लकी आसूंक जाय तूं आनी एक नशीब जाय तुका. कित्याक जे मनीस मनानसून लोकांच्या घरांक लागून झगडटालो, आयज पर्यंत आमदार जावन आयज आमी सड्यार पळय, बोगद्यार पळय, जेटीर पळय, बायणां पळय लोक घरां बांदता. आपल्याक जाय तशें केन्नाच कोणाची घरां म्हणटा ती हाडून दवरुना. हांवें एकूच लायफान दिला, कोणाच्या घराचेर म्हणटा हांव केन्ना येवपाना आनी पोटार येवपाना. हे दोनची वस्तू धरून हांव म्हाजो प्रिंसिपल धरून हांव फुडें गेल्लो आसा. जे मनशाक म्हाका खबर आसा तेजें दूख कितें आसता, जी दोळ्यांनी हांवें पळयलेलें आसा, लोक कशे रस्त्यार पडला जेन्ना घरां मोडला भर पावसांत. सो तो दूख हांव जाणा. आनी आयज जेन्ना ही घरां लोकांच्या नांवार जाता, जो हांसो लोकांचेर आसतलो तो म्हाका आय कॅन फील दॅट. सो हेज्या लागून म्हाका दिसता कितें हे सगळे लोक आसा पळय तांकां फुडें ऑपोजिशनान स्कोप आसपाना. सो तेज्या लागून म्हाका दिसता हे खंय तरी लोकांक मिसगायड करता. भायल्या लोकांक लागून हो कायदो काडला, भायल्या लोकांक न्हू, हो आमचो गोंयकारांक लागून काडला. आनी तेजेर मेन्शन केला 300 स्क्वेअर मिटरच्या वयर नासतले म्हणून. हेवूय मेन्शन केलेलें आसा. आनी कोमिजात लँडीचेर जी घरां आसा ती 400 स्क्वेअर मिटर. बट आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कोमिजात लँड ना. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जी घरां आसा ती सगळी गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा. हेजो जर चडान चड आख्ख्या गोंया भितर जर कोणाक फायदो जाता जाल्यार तो आमच्या मुरगांवच्या लोकांक फायदो जातलो, मॅक्सिमम फायदो जातलो. तेज्या लागून हांव आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या वाटेनसून आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. हे दूख म्हाज्या शिवाय आनी कोण समजूंक शकना. जी खुशी आयज म्हाज्या भितर आसा पळय, कित्याक हांव जाणा तुमी पळयलां आसतलें जी बायणां घराचें डेमोलिशन येयलेलें 2008 जो हांव झगडात येयला, कितलीशीं घरां बायणां डेमोलिश केली. आयज तेंच्या लागून हांव सिवील सूट फायल केली, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेलो, हायकोर्टान गेलो, अप टू सुप्रीम कोर्ट सुद्दां तेंच्या लागून झगडपाक लागून गेलो. बट थोड्याशी जे वायट बुद्धी आसली त्या लोकांनी ही घरां मोडपाक लागून, वोट्स पॉलिटिक्साक लागून तेंच्यांनी घरां तेन्ना डेमोलिश केली. बट आयज खंय तरी हांव प्राऊड फील करता की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे डिसिजन घेतला हेज्या बाबतींत हे फुडें एकट्याचें सुद्दां घर मोडपाचें ना. वयल्यान तें घर तेंचे स्वता तेंच्या नांवार जातलें. दॅट इज द बिगस्ट गिफ्ट. एक मनशाक सांग, एक घर आपल्याच्या नांवार, एक ताका सूख, लास्टाक मनशाक सूख म्हणटा ताका मेळटा. घरान गेल्या उपरांत सुशेगाद शांतीन ताका रावपाक जाय. आनी हें सूख ताका जेन्ना घरान गेल्या उपरांत तें घर जेन्ना तेच्या नांवार जातलें आनी तेंच्यांनी टायम लिमीट घातला, फक्त 1000 रुपीज भरून सनद दिवपाची म्हणून एका म्हयन्या भितर तेंच्यांनी आमचे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदारान तांकां इश्यू करूंक जाय. सो हे प्रोसेसूय आसा तो फास्ट जातलो. अशें न्हू काय ते लोकांक बाबा त्रास जातले. सो इवन डॉक्युमेंटेशन वील बी इजियर एंड फास्टर जे घरान आसा. आनी इट इज 300 स्क्वेअर मिटर पर्यंत त्या मनशाक तो जागो मेळटलो. गव्हर्मेंट जाग्याचेर जर 300 स्क्वेअर मिटर घर बांदला जाल्यार 300 स्क्वेअर मिटर मेळटलो. चड बांदला 400 बांदला जाल्यार ताका 300 मेळटलो, 100 ताचो कट जातलो.
बट आयज तुम्ही पळयता आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती सगळी धाकटी घरां आसा, 50 स्क्वेअर मिटर, 100 स्क्वेअर मिटर, 150 स्क्वेअर मिटर अशी घरां आसा. सो हे लोक जेन्ना लिगलायज जातलो हेजे इतलो म्हाका दिसता ह्या लोकांचो आशिर्वाद आमकां मेळटलो तो मेळटलो, बट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय भरपूर हो आशिर्वाद लोकांचो मेळटलो, आख्ख्या गोंयकारांचो. आणि आयज लोकांक कितें ऑपोजिशनान एक फियर जाल्लो आसा, हो जर कायदो जालो इट कम्स इन टू रियलिटी आनी घरां लोकांच्या नांवार जाले जाल्यार तांकां आनी फुडें फ्युचर ना, पॉलिटिकली ते काबार जातले. तेज्या लागून तुम्ही असेंब्लीन पळयला तेंच्यांनी कसो बोवाळ घातलो, दे वेंट इन द वेल आनी थंयसर डिस्टर्बन करपाक लायले कितें बील पास जावचें न्हू म्हणून. सो अशें हेंच्यांनी ही करून दाखयलेलें आसा. बट आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत वॉज व्हेरी फर्म ऑन हिज डिसिजन आनी हे बील पास करून घेतलेलें आसा. विदिन अ पिरियड ऑफ 6 months ही सगळी फॉर्मेलिटी कंप्लीट जावन लोकांची घरां आपल्या आपल्या नांवार मेळटली हेजो म्हाका पूर्ण खात्री आसा. पयलींसून आनी हांव ह्या पोल्युशनाच्या अगेन्स्ट पयलींसून झगडात आसा. जेन्ना हांव ऑपोजिशन आसलो तेन्नाच्यान झगडात येयलेलो आसा. हांवें भर असेंब्लीन सांगलेलें आसा, जेन्ना डिमांडाक उलयलेलो आसा, कित्याक हेजेर हांव पयलींसून जेन्ना ऑपोजिशन आसलो तेन्नाच्यान हांव उलयत येयलेलो आसा आनी आजून सुद्दां उलयता. आय मायट बी इन द गव्हर्मेंट बट आयज खंय तरी हांव तुमकां सांगता कितें एक म्हणटा ते मनशाक लक फॅक्टर म्हणटा तो आसूंक जाय. हांव मागता एक देवाचो आशिर्वाद आसूंक जाय, एक देवाचें खंय तरी ब्लेसिंग आसूंक जाय. आयज म्हाज्या टर्मा भितर म्हाज्या टेन्युरा भितर लोकांनी कितें उलो हांव आसतलो अगेन्स्ट उलयतालो. हांवें ऑलरेडी इवन म्हाजो मॅनिफेस्टो काडून पळय हांवें तेजेर सुद्दां मेन्शन केलें आसा, डस्ट पोल्युशन हांव कंट्रोल करतलो म्हणून. म्हाजो मॅनिफेस्टो काडून पळया, कोण कितें उलयता पळय तेंच्या तोंडाक हांव लागपाक सोदना, बट म्हाजो मॅनिफेस्टो काडून पळया जे डस्ट पोल्युशनाक हांव कंट्रोल करतलो म्हणून. आनी हांव खंय तरी 50% सक्सेस जाल्लो आसा. आयज पर्यंत खंयच्याच आमदारान इनिशिएटीव घेवन आसलो बाबा थंयसर डोम बांदपाचो. IJSW 2 बांदपाक लागून म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान खूब सपोर्ट केला. तेंच्या वांगडा 3-4 मिटिंगी जाल्या उपरांत तेंच्यांनी तो प्रोजेक्ट स्टार्ट केला आनी 200 करोड म्हणून तेंच्यांनी तो डोम बांदलेलो आसा. तेज्या उपरांत हो आमचो नॅशनल हायवे फ्लायओव्हर कंप्लीट जालो. जे ट्रक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीसून वयताले ते आतां भायल्या पार वयपाक लागले. थंयसर आमचो डस्ट पोल्युशन कंट्रोल जाल्लो आसा. त्याच प्रमाणे आतां अडानी विंडशील्ड घालता तेच्या भितर थोडोसो हांव म्हणना फूल कंप्लीट जातलो म्हणून, डस्ट पोल्युशन कंट्रोल जातलो म्हणून, बट खंय तरी म्हाजो प्रयत्न आसा. आनी हे फुडें सुद्दां अडानीक हांव तुमकां आतांच सांगता अडानीक सुद्दां हांव ते डोम घालपाक लायतलो आनी तेज्या लागून आमची मिटिंग चालू आसा आनी हांव करून घेतलो. जो म्हाका टायम दिलो आसा, टायम शॉर्ट आसल्या कारणान हांव बेगीनच्या बेगीन हें करून घेतलो. आनी ही हांव जेन्ना जिद्दीन काम करता, कापास्ताद धरून काम करता तेन्नाच हांव सक्सेस करूंक शकतलो. आनी हे कोल्ड पोल्युशन जे डस्ट पोल्युशन जाता तेजो म्हाका खबर आसा, कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता. हांव लोकांक केन्ना त्रास जावपाक दिवपाना. जितलो जाता म्हाजे कडेन सपोर्ट करपाक आनी कंट्रोल करपाक हांव तें करून घेता. एक एक्झाम्पल हांवें असेंब्लीन 2 विशय काडलो MPAचो. एक जी हर्बर आमची आसा, हर्बरचो जो आसा तो जेन्युइन इश्यू आसा. जो अनिल काणकोणकर आसा तो जर केस फायट करता, जो जेन्ना सिव्हिल कोर्टान आसलेली केस जेन्ना MPDन घातली थंयसर अनिल काणकोणकर जिखलो. मागीर ते डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेलो, थंयसरूय आमी जिखले. तेजे उपरांत हायकोर्टान गेले, हायकोर्टानूय डायरेक्शन दिले कितें जे कोर्टान डिसिजन घेतलेलें आसा ते कोर्टाचे डिसिजनाचे फॉर्म रावन ते आतां परत सिव्हिल कोर्टान धाडला आनी ताका एक नोडल ऑफिसर अपॉइंट केला. ही जी एरिया आसा ती 2,66,000 स्क्वेअर मिटर लँड आसा. तेच्या भितरलो 1,21,000 हो MPDक दिल्लो आसा गव्हर्मेंटान. बाकीची उरलेली लँड आसा ती ह्या लोकांची जागो आसा, बट MPD तेजो फायदो घेवन फक्त तो 1,21,000 जी लँड दिल्लेली आसा गव्हर्मेंटान तांकां, तेच्या भितर ही घरांवूय इलिगली आसा म्हणून सांगता जे ना. सो हे नोडल ऑफिसरा कडेन आमचे उलोवप चालू आसा, गव्हर्मेंटाचे उलोवप चालू आसा. तेंच्या घराक कोण बोर्ड्स लावंक शकपाना ही हांव तुमकां उतर दिता. त्याच प्रमाणे जेटिरी आमचे ते देवस्थान आसा खेरू खापरीचे थंयसरूय ते प्रॉब्लेम करपाक लागले आसा. त्या घरांकूय प्रॉब्लेम करता. तशेंच भरत लेनीचेर जी 5 घरां ते मोडपाक सोदता. आयज पर्यंत 3 वर्सां जाली ते 4दा तरी येवन गेले थंयसर मोडपाक, पण आयज पर्यंत तांकां हांवें मोडपाक दिवना. आनी भरत लेण्याची केन्नाच तांकां मोडपाक दिवपाना घरां. CMा कडेन हांवें उलोवन तांकां एक तर रिहेबिलिट करा नाजाल्यार ती त्या जाग्याचेर जी तेंची घरां आसा ते कंटिन्यू करतले म्हणून. सो MPDन कितलीय दादागिरी करूं कितें करूं तांकां खुपपाक दिवपाना हेजे बाबतींत. सर फाटले 15 वर्सां तुमी